कंप्लीट हॉट मिक्स घालपाचें जें आसा हें प्रयत्न केले. दोन तीन दीस जाले पावस पडपाक लागलो आनी पावस पडटा म्हणून जें आसा आमचे इंजिनियर येवन जें आसा मटेरियल घेतलें आनी रिटर्न केलें. तेजें कारण कितें आसा, पावस समज पडलो जाल्यार ऑटोमॅटिकली जें हॉट मिक्स आसा हें व्हांवन वयतलें म्हणून. सो आतां कितें केलें की लोकांचें रिक्वेस्ट जें आसा आमकां मरण जाता म्हणून लोकांचो रिक्वेस्ट इतलो वाडलो की बाबा इमिजिएटली एटलिस्ट तुमी पॅचीस जे आसा हे घालून हे सारके करून दिया म्हणून. आनी लोकांचे रिक्वेस्ट आनी आमचे मेंबराचे रिक्वेस्टाचेर जे आसा आमी मंत्र्याक सांगलें बाबा तूं इमिजिएटली इंजिनियरांक डायरेक्शन दी की समज तुका हॉट मिक्स घालपाक मेळना जाल्यार तूं कमीच कमी ते पॅचीस मारून दी म्हणून. आनी मिनिस्टरान आमचे रिक्वेस्टीचेर ईक आनी आमचो एई जो आसा हेका सांगलें आनी आम कमेस केलां की ते पावस केन्ना पडटलो हेजी गॅरंटी ना. सो इमिजिएटली जे तो आपूण येनासतना ताणें स्वता तेजे वेस्टीक धाडलो आनी ताणें पावस, ताका लागून तेजो देव बरें करूं म्हणटा. आमी ताका सरकाराचे तर्फेन पूर्ण आश्वासन दिता ते नोव्हेंबर एंड ऑर डिसेंबर फर्स्ट वीक जो आसा कंप्लीट रोड जो आसा वो आमी हॉट मिक्स करून दितले. जें आश्वासन आमच्या मंत्रीन दिलां तें आमी आश्वासन जें आसा हें पूर्ण करतले. तशेंच दोन म्हयने फाटीं मिनिस्टरान आश्वासन दिल्लें की कब्रस्तान कंपाउंड वॉल एंड कंप्लीट ब्युटिफिकेशन हें जें आसा सरकार आपलें जें आसा पयशांनी जें आसा करून दितलें म्हणून. आमकां आमी जामा मस्जिदीचे मेंबरां कडेन रिक्वेस्ट केल्या की आमकां डॉक्युमेंट जें जाय, आमच्या इंजिनियरान दोन तीन फावटी कॉन्टेक्ट केलें तें डॉक्युमेंट जें आसा हाडून दिया म्हणून. सो आतां तें म्हाका दिसता दोन तीन दिसांनी डॉक्युमेंट जें आसा तें हँडओवर करतले. आनी एक फावटी डॉक्युमेंट हँडओवर करतकीर कब्रस्तानाचो कंपाउंड वॉल आनी ब्युटिफिकेशनाचो इस्टिमेट करतले आनी इस्टिमेट करून जें आसा काम करून दिवपाचें जें आमी आमचे मुख्यमंत्री बाब प्रमोद सावंतान सांगलेलें हेज्या पयलीं आमी धाडून आमचो अध्यक्ष जेन्ना आयिल्लो तेणें क्लियर केल्लें की कब्रस्तान जी आसा हें मुस्लीम भावांची प्रायोरिटीचेर आमी काम करून हॅल्प करूंक सोदता आनी हें आमी करपाचें आयज आमी स्टार्ट केलां. आनी तुमकां तरी सांगता की जेन्ना हें डॉक्युमेंट आमकां हँडओवर करतले तेन्नाच आमी काम करूंक शकतले. सपोज हें आमकां डॉक्युमेंट हँडओवर करूं ना जाल्यार आमी हें काम करूंक शकपाचें ना.